शुभ वार्ता Matthew अवस्वर 11 वोल 25-30. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या देन्या जाणत्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरलेलो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्याय खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सरशी समेज तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोल्या आनी कलत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजे जू होवंक सुलाब, म्हजें वोजें हाळू. नियाळ जेजूचें पवित्र काळीज देवाच्या काकुळतीचो एक उत्तीम संकेत. देवाची अपारमीत काकुळट लोकांक वळची जेजूच्या जिवंतपणांत आमी पातयेता. जेजू कळवळायेन भरलो, विधव स्त्रियेन दुखेना, समारिया घराचें बरेपण, कोडकारांक देखताना, लोकां जमो पळयतना, दोगा कुड्ड्यांक देखताना आनी हेर. होय, हांव बोल्या आनी कलत्या काळजाचो म्हणली उतरां जेजूच्या करण्या मुखांत स्पश्ट जातात.